हॅलो मोगचनो कशे आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत। आदले फावटी हांवें तुमकां आदाम आनी ईव देवातोन लिपली आनी देवान तांकां कितें सांगलें म्हूण पळयलें। आतां देवान आदाम आनी एवेक कितें सांगता म्हूण पळोवया आनी आदामान कितें जाप दिली देवाक विचारतना आमी पळोवया। आज ह्या विशयांत पवित्र बायबल कितें सांगता म्हणून वाचया। आतां आमी पोरण्या सोल्ल्याच्या उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 3 10 तावन 13 वचन पुस्तकांत अशें सांगता। वचन 10 ताणें जाप दिली म्हणल्यार देव आपयतना आदामान जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो, हांव विणगो आसलो देखून हांव भियरल्या वरवीं भियरलो आनी लिपलो। देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? वचन 12 दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ली स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें। वचन 13 सरस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसायली आनी हांवें तें केलें। अशें एकामेका दुसरोंचें एक नियम, त्या दुसरोंचें एक तांकां संवय खंय स्टार्ट जाली? आतां एदेन तोटांत तांणी देवाचे विरोध येत आसतना केन्ना जाली? देव आदामाक आपयतना ताका भेस जालें, ती दोगांय रुखाच्या आडासाक लिपली। कित्याक म्हळ्यार पयलें ताणें देवाच्या महिमेंत भरूं नासली, देवाची महिमा तांकां कवर करनासली आनी देवाच्या प्रसन्नतेंत आसली। सदांच देव संजेच्या वाऱ्यार तांकां बऱ्या वेळार थंड वाऱ्याच्या वेळार देव सदांच येवन आदाम आनी इवे सांगता उलोवन आसलो आनी वॉकिंग करनासलो। आतां कितें जालें? तांकां देवान कांय नाका म्हणल्यार त्या रुखाचें फळ ताणें केलें। कित्याक म्हळ्यार देवान अवैधी जावन देवाक अवैधी जावन देवान आडवरलेलें फळ केल्ल्या वरवीं ती भियेली। खंयचें फळ? आनी बरें आनी वायट समजूनच्या रुखाचें फळ। तेजो पासून मनशाक वायट कितें म्हण गुर्त नासलें। आज वायट बरें खंयचें आसता? आज जानवाय सोडल्या, जानवाय अशें आज आमकां आज हे लोकांक जिवंक जायना। लाखां गांठलें करोड गांठलें रीण करून मनीस आज शिकता, कित्याक लोक आतां आमी जिये जाय, जानवाय नासतना आज जिवंक जायना। तें खंय प्रारंभ जालें? एदेन तोटांत आमी पळयता। अशें देवान आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? आदामान देवा कडेन कितें सांगलें? त्या वेळा तुवें दिल्या स्त्रियेन म्हाका दिलें, ते एकामेका दोसोंक लागली। त्या वेळा देवान स्त्री कडेन साधना तिणें सांगलें, तुवें दिल्या ताणें सोरपान म्हाका फसयलें। अशें एकामेका दोसोंक लागलें। आज हे घरांनी पळयता आमी, हांवें केल्लें ताणें केल्लें। घोव बायलें सांगता, बायल घोव माय बापायक सांगता, भुरगीं एकामेका दुसरोंचें तें सहज जावन आसा। तें सैम मनशाच्या सैमानत आसा, इट्स कॉल्ड DNA। तशें 3 जाण जालें, तो मनुश्य देवातून पयस गेल्या वरवीं देवाचें सैम सोडलो, पातकाचें सैम तांच्या भितर प्रवेश जालें, सैतानाचे गुलाम जाले, पातकाचे गुलाम जाले आनी मनशाक मरण आयलें। त्या वरवीं मनशाक आज मरण आयलें। त्या देखून आतां आमी पळयता म्हज्या फुडल्या विडियोंत हांव तुमकां देवान तांकां तेगांकी कितें सांगलें म्हणून कळयता। फुडल्या विडियोंत एक 1 by 1 देवाक तांकां तो विचारण करता, इंटरव्यू करता। तशेंच हें हांव दुसऱ्या विडियोंत हांव एकामेका देवान कशें तांकां इंटरव्यू केलें आनी कितें सांगलें म्हणून फुडल्या विडियोंत हांव सांगता। सो हें म्हजें चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा, सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार, आनी लायक करा आनी तुमच्या फ्रेंड्सांक तुमच्या इश्टांक हें शेअर करा, तांकांय तें हें सत कळटलें। देव बरें करूं, बाय।